सीजेपीच्या आंदोलना वेळार भायल्या लोकांनी येवन गोंयच्या भुरग्यांक विनाकारण आंदोलनात ओडपाचो केलो यत्न. गोंयकार सुजाण, बळी पडचे न्हय, मुख्यमंत्र्याचो उलो. बांबोळे हायवेर भिरांकूळ अपघात, एकल्याक मरण, दोग जाण जखमी. मोटार कंट्रोला भायर, अपघाता उपरांत मोटारीक उजो. फक्त 15% गोंयकार येरादारी नेम मोडटात, 85% परप्रांतीय. एआय ट्रॅफिक सिग्नला वरवीं फायन मारपाक सुरू. गोंयभर 92 सिग्नलां घालपाचो यत्न. गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस युती विशीं पयली बसका पॉझिटिव्ह, काँग्रेस गोवा फॉरवर्डाचे ट्वीट. सीजेपीक मतां पडटली, काँग्रेसीक ना, विजयाचें शुक्रारा विधान. शेनवारा बसका. रामा काणकोणकर हल्लो प्रकरणात मुखेल दुबावीत झेनेटो सयत हेर 8 दुबावितां आड आरोप निश्चित करचे मेरशे कोर्टाची ऑर्द. झेनेटोचो डिस्चार्ज अर्ज भायरायलो. सांताक्रूज मतदारसंघात कोणे ऑफिस उक्तें करूं म्हाका पडिल्लें ना, मंत्री बाबुशाचो पीए आपली कामां आडायता, आमदार रुदाल्फान काडलो फार. गुजरात सुरतांत 24 तासांत 24 इंच पावस. केरळात भुंयघसरण, 3 सोंपले. हुंवाराची स्थिती, महाराष्ट्र राजस्थान धरून 6 राज्यांत अलर्ट. काश्मीर दहशतवाद्यांनी ना विचारून दोगा हिंदूंचेर गुळयो घाल्यो, दोगांक मरण. सुरक्षा दल दहशतवाद्यांचो घेता शोध. स्पेनात मोरोचे 18 स्थलांतरीत सोंपले. हजारांनी लोक स्विमिंग करून पावले युरोपांत. सैन्यान थांबयले. चेंगरा चेंगरी वेळार घडली घडणूक. इराणा वयले हल्ले थांबोवपाचो प्रस्ताव यूएस सिनेटान मारलो भायर. एका मतान पडलो प्रस्ताव. ट्रम्प पक्षाच्या एका खासदारान करूंक ना मत.